ओके सर. येस सर, काल तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की सालिगांव जो वाठार सालिगांव पिलेंच्यान पुलीस स्टेशना कडेन वता त्या हेजेर रोडाचेर भरपूरशे पॉटहोल्स डेव्हलप जाल्या. हांव मानून घेता की 100% हे पॉटहोल्स डेव्हलप जाल्लेले आसा आनी ती म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी हांव रिस्पॉन्सिबिलिटीनूच सांगता की आमी जाता तितल्या बेगीन आमी गेले 3 दीस जाले हे पॉटहोल्स भरपाची आमची तयारी चालूच आसा. कितें जालें, इनिशियली थंय तेंच्यांनी WRE डिपार्टमेंटान माती भरली आनी माती भरल्या कारणान थंय आनीक तेजें हें जालें, म्हणजे माती पावसान व्हांवून गेली, वयर आयली. सो स्ट्रिक्टली हांवें PWDक सांगलां की थंय रबल घालून थंय रोलिंग करपाक जाय आनी रबल घालून रोलिंग करपाचें काम चालू आसा. फक्त हांव तुमकां तुमच्या नजरेक हाडूंक सोदतां की काही दिवसां काही म्हयन्या जर पयलीं फाटीं तुमकां खबर आसतली की रेस मगज आनी ह्या आमच्या पुराय वाठारांत उदकाचो भरपूर प्रॉब्लेम जालेलो. आनी हांव सदांच सांगता की खंयचोय जर इश्यू सॉर्ट आवट करतलो जाल्यार मातशे तरी लोकांक त्रास हे घेवचेच पडटले. कितें जालां, थंय 60 सेंटीमिटरची पायपलायन जे 15 MLD प्लांट आमचे पिलेन येता, हेका लागून ती कलंगूटच्यान पिलेन पायपलायन येता आनी ही जेन्ना म्हणजे व्हडलो स्ट्रेच तो आनी हे जेन्ना एक्सकवेशन केलें, हे खोडून पायपलायन ले केली, तेका लागून हे रोड सगळे पाड जाले आनी कोड ऑफ कंडक्ट इन फोर्स आशिल्लो, म्हणजे फायली कांयच फुडें वचना जाली, वर्क ऑर्डरी कांय दिवंक मेळना जाल्यो. सो तेका लागून हेका मातसो डिले जालो. पूण आमी जेन्ना एक विशाची जेन्ना उदकाचो प्रॉब्लमायजेशन सुटका करता, एक्सकवेशन हे करपाकूच जाय, पायपलायनी ले करूंकूच जाय. तुम्ही जर फाटल्या दिसांनी पळयलें जाल्यार हांगाय तसोच इश्यू जालेलो, पॉवर लायन घातलेली पळय तेन्ना. पूण आयज जर तुम्ही पळयलें जाल्यार इच एंड एव्हरी रोड आमी हॉटमिक्स केल्या. पिलेन, नेरूल आनी रेस मगोज हे तिनूय गांवांतले रोड आमी कंप्लीट केलेले आसा. हांव तुमकां 100% अश्युरन्स दिता की हो जो रोड आसा फ्रॉम सेमिनारी टू पुलीस स्टेशन, होय रोड अप्रूव्ड जाला, होय रोड पास जालेलो आसा. फक्त पावस आयला म्हणजे लागलो मनसून, त्या कारणाक लागून आमकां तो हॉटमिक्सिंग करूंक मेळना. पण जाता तितल्या म्हाज्या हितून विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव सांगता की आमी जे पॉटहोल्स जाता तितले आमी भरतात आनी फक्त पावस कंप्लीट जावच्या पर्यंत आमकां मातशे थोडे त्रास भोगचे पडटले. इम्पॉर्टंट एक इश्यू सॉर्ट आवट करतलो, थोडेशे त्रास आमच्या लोकांक जातले, त्याच्या बद्दल हांव लोकांकडे रिक्वेस्टूय करता की थोड्या दिसान हे त्रास जाता ते आमी सहन करुया. पूण जेन्ना हे सगळे कंप्लीट जातले आनी आमकां बरी पायपलायन मेळटली तेन्ना म्हाका दिसता सालिगांव आनी कलंगूट ह्या दोनूय कन्स्टिट्युएन्सीनी ह्या उदकाचे फायदो जातलो. सो तेका लागून हांव रिक्वेस्ट करता की आमच्या सायडीन आमी कितें जाता ते आमी प्रयत्न करीत आसा आनी लोकांचे हांव रिक्वेस्ट करता की तांकांय थोडे त्रास थोडे जाल्या, तेज्या बद्दल हांव क्षमाय मागता आनी हे करता की थोडे दीस पाशियेंस काडा, थंय बरो हॉटमिक्स रोड परतो येतलो आनी उदकाचे जे आमच्या हितून निर्माण जालेली आसा हे प्रश्न सुटका जातली. सेकंड हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की काल एक थंय इश्यू आनी म्हाका दिसता मिसकम्युनिकेशनूय जालां आसतलें. ते म्हणपा लागले की म्हाका आपयल्लो धांग आनी हांव थंय पावूंक ना म्हणून. म्हाका एकूय कॉल येवंक ना. हांवें कन्फर्म केलें की तेंच्यांनी म्हाका सांगलें म्हणजे PA कडेन अपॉयंटमेंट घेतला म्हणून. हांवें PA कडेन कन्फर्म केलें आनी PAनूय म्हाका सांगलें की आमकां असो एकूय कॉल येवंक ना. सो प्रोबेबली हांव कोणाक म्हणजे ब्लेम हें करना, पूण तांकां हांव सांगूंक सोदतां की एकूय कॉल आमकां असो येवंक ना म्हणून. सर रिगार्डिंग वॉट म्हटले ते आता कॉल कसलो येयला काल तेंच्यांनी काल म्हटलें की म्हाका धांक सुमार थंय आपयल्लो म्हणून त्या स्पॉटाचेर, त्या जंक्शनाचेर. सो त्या जंक्शनाचेर एकटे कोणेन तरी सांगलें खंय लोकांक की म्हाजे कडेन म्हाका कॉल केला आनी म्हाका आपयला, हांवें येता म्हणून सांगला म्हणून. म्हाका तसो एकूय फोन येवंक ना कोणाचोच की थंय कोण म्हाका मेळपाचें आसा जावं आनी कितें हें करपाचें आसा म्हणून. आमचें काल इन्स्पेक्शन आशिल्लें, PWD इन्स्पेक्शन. हांव तुका उदकाचो जेन्ना प्रश्न म्हणटा तेन्ना हांव तो पुराय तेजेर हांवें स्टडी केलेली आसा. ते 15 MLD प्लांट जालो काय आमकां ओवरहेड टँक जाय वेऱ्यां. सो तेका लागून वेऱ्यां इन्स्पेक्शन आशिल्लें आनी PWDचे AE JE थंय सगळे आशिल्ले. तांकां एक जागो आयडेंटिफाय करून आमची पन्नी टाकी जी आसा ही लीक जाता फुटल्या, सो तेका लागून इन्स्पेक्शन आशिल्लें आनी त्या टायमार हांव थंय आशिल्लो. म्हणजे म्हाका कोणाचो कॉल येवंक ना. म्हाका सांगपा पायपलायन आहा पळय ते उदकाची पायपलायन फूल केल्ली आसा जाल्यार कंप्लीट जाली फ्रॉम 15 MLD प्लांट टील पुलीस स्टेशन. थंय व्हरून ती दवरल्या. आतां फक्त रोड क्रॉस करूंक ना, कित्याक पावसाच्या दिसान तो चोगम रोड आनी आडवो आसा तो फोडपाक नाका. ती 60 म्हणजे येदी पायपलायन ती 60 सेंटीमिटराची. सो आतां कोण कोण कितें उलय. आनीक हांव तुमकां सांगूंक सोदता की ते परते म्हणीत आसात की रोड केल्लो गेला म्हणून. सो रोड केल्लो थंय रोड केन्नाच करूंक ना. रोड केला तो पॅरलल रोड लुट्स कॉन्व्हेंटा कडल्यान जंक्शना कडेन पर्यंत तो रोड इंटॅक्ट आसा आनी बरो आसा. ते जाता तितलें वायडनींग खंय खंय करूंक मेळटा तेंय केलेलें आसा.
सो कितें जाता थोडे कोण एनजीओज आसा पळय ते लोकांक मिसगायड करता आनी कांय ना. उदकाचो प्रश्न सुटका करतलो हें काम करूंकच जाय. उदक ना तेन्ना ते उदक ना म्हणून हें करता आनी आतां जेन्ना तो सुटावो करता तेन्ना तेंच्यांनी तितलेच कन्स्ट्रक्टीव हें आसपाक जाय तेंचे आमकां सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक वन मोर थिंग आतां तुमी पळयता तुवें म्हटलें की केल्लो रस्तो खंयचोच असो ना चौगम रोडाचो जर पळयत तो फूल रस्तो केल्लो चौगम तेल रोड सकयल तुमच्या सांगोळडा पर्यंत रस्तो पिड्यार जाला. 100% हांव अग्री करता. हांवें असेंब्लीन हेजे बद्दल प्रश्न मांडल्या की जेन्ना सिवरेजान जे काम केलां ह्यो सगळे मॅन होल्स आनी ते पायपलायन घातले सगळे सिंक जाल्लेले आसा. सगळे ताका डिप्रेशन आयिल्लें आसा रोडाक. तेका लागून हांवूय कंटिन्युअसली PWD कडेन फॉलोअप करता आनी हांवें आमच्या असेंब्लीन क्वेश्चन सुद्दां मागल्या टू टेक कॉन्ट्रॅक्टर टू द टास्क. कॉन्ट्रॅक्टरान जर ते सबस्टँडर्ड काम केलां जाल्यार तेका कितें तरी पनिशमेंट गव्हर्मेंटा कडल्यान जावंक जाय. हांवूय त्याच विचाराचो. कित्याक जेन्ना आमी रोड कंप्लीट केले जेन्ना हॉट मिक्सिंग सगळे कंप्लीट केले तेन्ना तेंच्यांनी जर थंय सोलिंग करूंक जाय जावं तेका कितें उदक घालून क्युरिंग करूंक जाय ते पयलीं करूंक जाय आशिल्लें. हॉट मिक्स करून ते लोकांचे टॅक्साचे जे पयशे आसा जे हार्ड एंड मनी आमी लोक काम करून हें करता आनी टॅक्स भरता की आपलो इन्फ्रास्ट्रक्चर आपल्या स्टेटीन वाडचो म्हणून आनी जेन्ना हे इन्फ्रास्ट्रक्चराची वाट लागता ते डिप्रेशन जाता. ते हांवूय त्याच मताचो. हांवेनूय ते जे इश्यू आसा जे क्वेश्चन आसा हे असेंब्लीन मांडलेले आसा आनी हांव ठामपणान लोकांच्या वांगडा रावतलो.